दोवते संगता मेळटा थंयसरा सांगाव तांचे मोदेगार थंयसर दोवते संगता मेळटा थंयसरा सांगाव तांचे मोदेगार येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्या सो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय जिवीत जडूंक जेजू सशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हांगासर तुमी आज आयल्यात तुमचो कायदो पाळूंक या फायदो जोडूंक हांगा तुमकां येवंक कायदो आसा गी शुक्राचे शेनवाराचे वस्तेरे तेरेक हांगासर येवंक कोणाक एक कायदो आसा गी पूण आमच्या फिरगज्यांनी एक कायदो म्हणलो आसा गी ना वर्साक एक पावटी तरी वर्साक एक पावटी तरी कितें करूंक आसा कुमसार जावन कुमगार काण येवंक आसा न्ही कायदो न्ही हय मू तुमी इस्कालाक वेतात आनी ट्युशनाक वेतात हय मू इस्काला वेसो भुरग्यां सो पूण ट्युशनाक वेसो भुरग्यां सो हो फरक तुमकां कळटा जाल्यार आत्मीक आमच्या भलायके खातीर हें कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां कोणी विचारता जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांक इस्काला धाडटात त्याच तुमच्या भुरग्यांक ट्युशनाक कित्याक धाडटात त्याच प्रमाणे तुमी हांगा येतात तुमच्या आत्मीक भलायके खातीर आत्मीक फायद्या खातीर वय मू देखून तुमच्या फायद्याचें कितें म्हणलें देव तुमकां कळीत करूंक कशी व्हरता कायद्याचें न्ही तुज्या आनी म्हज्या आमच्या फायद्याचें कितें म्हणलें तें सत देव आज तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करूंक कशी व्हरता देखून आमकां कितलो फायदो जाला देवाचें उतर आयकून तें जाणा जावन तें वळखून आनी पाळून कितलें बरेंपण जालां कितलो फायदो जाला म्हणल्यार आमी जाणाव आनी की सडीत मापान तें जोडूंक आमी हांगासर आयल्या आनी एकाद्या वेळा कोणाच्या वत्तायक या कोणाच्या कितें बेश्टवणेक आमी भियोन म्हणल्यार बरी कितें जोडूंक आसलो तो फायदो जोडूंक आमी फाटीं सरल्या तर या हेरांक तो जोडून दिवंक आमी चुकल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवीधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदां संख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससणच्या जिविता पावो Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Somia kaklutka महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुझ्या उतरांत आसा तें जिवीत बरोवन तुमच्या त्या मापान सतमंतल्यांक तुवें तें बसयलां तुज्या पुता जेजू थंय देवून तुजें उतार आयकून आनी चड आनी चड तें आत्मीक जिवीत जोडून सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. Amen. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वत 40 आणि 8 वर्ड 17 तावन 19 पर्यंत. सर्वेस्पोर तुजो सोडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयतां. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एके नये भाशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भाशेन. तुजी संतत रेवे भाशेन जाती आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेंच्या कणा भाशेन. तांचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नापयत जातें ना वा पुसोवन वतें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 दर्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रज्ञा सौम्या तो सर्गी पापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो सौम्या तो जीवित सो सर्वांग स्पिरितान बरसो. जय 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 दर्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रज्ञा सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामाथ्यवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सौम्या. माथेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11 वळ 16 तावन 19 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 11 वर्सेस 16 to 19. तरी संतत कोणाक म्हणून हांव सरी करूं, रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोब मारून सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नासोंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडोंक नात. जुआंव खान पिवान नासतना येयलो आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणालो. मनशा पोता येयला, खाता आनी पियेता आनी लोक पळया एक पोटारी आनी पिवणो सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा.
जाल्यार ही दैवीक जन्माय सूख नातलेली म्हणून तिच्या करण्याने रुजू जाता. दैवीक जन्माय सूख नातलेली म्हणून तिच्या करण्याने रुजू जाता. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. दैवीक जन्माय सूख नातलेली म्हणून तिच्या करण्याने रुजू जाता. तेस दैवीक जन्माय आपणावक जन्माय म्हणल्यार जेजूक आयकून ती जोडूंक कशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. हांगा आसल्या तुमच्या पैकी कितल्या जाणांक शांती म्हणली ना? आसा जाल्यार सांगा. शांती ना म्हणची कोणी आसा जाल्यार सगळ्यांक शांती आसा गे. कितल्या जाणांक सूख म्हणलें ना? तें आसा न्ही. तुम्ही जाय की आज तुम्ही ती शांती जोडल्या तर कारण कितें? सूख आपणायला तर कारण कितें? हाका कोण कारण? इतल्या जाणां पैकी ना एकलो ना एकली म्हाका शांती ना म्हणची, म्हाका सूख ना म्हणची. म्हळ्यार अर्थ आज हांगा कळनासतना येवन देवाचे उतर आयकून ते उतार स्विकार करून ते पाळून जियेतल्या तुमकां कितें लाभल्या? कितें लाभल्या? कित्याक लाभल्या? कोण दिता शांती? कोण दिता समाधान? कोण दिता सुख आणि संतोष? आम्ही म्हणटा न्ही जिनियेच्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दोका सुखानी दुख रोसललो तस सांभाळता सदा. जिनियेच्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दोका सुखानी दुख रोसललो तस सांभाळता सदा. चंचल जायना कंगाल जायना आस्तलो पोत पर्या लागींस हांव तुज. चंचल जायना का कंगाल जायना का आस्तलो पोत पर्या लागींस हांव. कालच एक ल्हानसो जोक हांवें वाचलो. कोरोना म्हणली मारेकार पीड आयिल्ल्या वेळार दादले भायर येतना बायलां म्हणटालीं गई मास्क घालून वच, मास्क घालून वच, भायर राखता तुका कारिना न्ही कोरोना म्हणटालीं गई. पूण आतां आनी एक नवी पीड आयिल्ल्या. बायल मनशां भायर वतना दादले म्हणटात खंय मास्क घालून वच, मास्क घालून वच, तुका थंय भायर राखता आमीर खान न्ही. कोण? ओमिक्रॉन. तुमकां भिरांत आसा की कारिनाची या आमीर खानाची? सॉरी ओमिक्रॉनाची आनी कोरोनाची ना गे. कित्याक ना? तुमकां भिरांत आसली जाल्यार तुमकां शांती आसची ना वय मू? वय की न्ही? तुमकां भिरांत आसली तर तुमकां सूख आसचें ना वय मू? पूण आज कित्याक आमकां भिरांत ना? कोणाक भिरांत ना? हाच्या पयल्या वचपान आमकां सारकें कळटलें. इसायाच्या बुकांत 40:8 वळ 17-19 कोणा थंय भिरांत म्हणलें आसाना, कोणा थंय एक कितें म्हणटात अशांती म्हणलें आसाना. ऐका. सर्वेस्पर तुजो सोडवंदार येदना देव जाता तुजो म्हजो आमचो सोमी सोडवंदार. सोडवंदार म्हळ्यार कितें? सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच आमचो भुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देव ताजो आदार. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देव ताजो आधार. हालेलुया
हालेलुया सोम्या कमी अर्गा देव्या हालेलुया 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 सोम्या कमी अर्गा देव्या हालेलुया सर्वेस पर आमचो जेन्ना तूं आनी हांव मानून घेता सतान आमी मानून घेता बावडतान आमी स्विकार करून मानून घेता म्हजो सोडवणदार कोण म्हजो सोमी कोण म्हजो तार आणदार कोण म्हाका तार आनी हाडचें कोणें पूण मोरान हाडचें कोणें तार आनी हाडटल्याक तुवें घट्ट धरलां जाल्यार तुका मोरान आसा कुडीचें सगळ्यांक आसा देवान रचलेली हर एक रस न्ह ती कितें म्हणटात बायलें रूप तें मायाक जाता रुखाचें जावं दी झाडांचें जावं दी या सुकण्यांचें जावं दी माशलेचें जावं दी या खंयच्या जीवदाळ्याचें जावं दी मनशांचें जावं दी वय मू पूण भितरलें रूप जायते फावटी जायत्यांनी म्हणा न्ही हांगा थोड्या भुरग्यांनी सयत मागलां आमी मोरां नांव आमी रुपांतर जाता आयकोना तुमी कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वचोन 15:50 आनी 1 Corinthians chapter 15 verse 51 पळया न्ही सोमी तुजो सोडवणदार जाताना सरस्पो तुजो सोडवणदार जाताना तो खाली तोस आजी तोस फाल्याय तोस देखून कितें म्हणटा देवाचें उतर आता एक गुट हांव तुमकां सांगता आतां एक गुट हांव तुमकां सांगता आमी सकट मरची नाव कोण आमी मरची ना पूण आमी सकट रुपांतर जातले रुपांतर जातले तुमचें रुपांतर जावं नाय ल्हान भुरगीं आसतना बरी नाजूक आसली आतां तरणाटपणार तिकी तरणी आसली आतां तिकी प्राय सरतना पोरणी जाल्यात आतां म्हाताऱ्यान जाताना आनी किसड पोरणी जावन सुकोन येतात नांगी तें कुडीचें रुपांतर हें कुडीचें रुपांतर तुका म्हाका आमकां समजाता जाल्यार हांगा कितें बरयलां आमी सकट मरची ना पूण आमी सकट रुपांतर जातले देखून सत मानून घेतल्यार मात्र आमी संतोशान आसता नाजाल्यार आमकां बे मरणाचें बे पिडेचें बे आनी पोंडाक लागीं म्हणलें बे फाल्यां कितें जायत म्हणलें बे मेल्यार कोण कितें करीत म्हणलें बे कोण वोवंक येत म्हणलें बे न्ही पूण हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां तर आमी रुपांतर जातले एक खिणा भितर दोळे धांपून एका खिणा भितर आत्तांत हांवें आतां हांगा आलतर येवच्या पयलें सांगलें भागी ते कोणाकूच कांय त्रास दिनासतना एका दिसाची सेवा करूंक सयत तांकां कोणाक दिनासतना ते एका खिणा भितर गेल्यात भागी ते आनी आमी म्हणटा कोलें मरण अनटायमली डेथ न्ही आमचे तोंडांतले वतात न्ही तोंडांतले उतरां येतात अय्यो अनफॉर्च्युनेट डेथ अनटायमली डेथ हांवें केदां म्हणचे गूड डेथ म्हणून न्ही दुसरे वळवळ कितलो काळ कितले म्हयने कितलीं वर्सां बेड्डार आसून वळवळच्या बदलाक एका खिणा भितर कितें जाता दोळे धांपून उक्ते करच्या भितर तुमकां मेसेज येता फादर जेरीक वेलो म्हणून ना खंय पळय तुका ना पूण म्हाका हा एका खिणा भितर दोळे धांपून उक्ते करच्या भितर आमकां मेसेज येता तशीच न्ही मेसेज येवचे पयलीं दोळे आमचे एक घडी धांपून आसलो मेसेज आयले म्हणटा मागीर उक्ते जाल्यार मागीर उक्तेच रावतात मागीर धांपनात न्ही संवसारी घडिता संवसारी जावची पुराय हें अनाहुत आमकां न्ही बेश्टयतात पूण सर्गीचे गोठ तुका आनी म्हाका आमकां आतां फाटी हे सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार जाताना भाव भयणीन बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना धैर्य देता म्हजो जेजू मुझे सांगाता सदां आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू मुझे सांगाता सदां आसा जेजू म्हज्या गरजान हर घडी देखून सांगत हांव न्हू हांव जावं दे भाव जावन आमी देरान सांगता तुमकां
तुजो मुजो सोमी सोडवंदार जेजू म्हूण तुका कळीत जाला तर जेच्या हातान तूं पडलाय तर जेच्या एकवटान तूं आसाय तर जेजू घट्ट धन तूं जियेताय तर ना भे ना बिरांत ना कावजेनी ना आकांत मात्र न्ही केदनाय सोरस्प तुजो सोडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा तो म्हणटा कोणी तुजो सोमी न्ही कोणी तुजो सोडवंदार न्ही कोणी तुका राखना सांबाळिना आज जायत्यान उक्त्यान ओडोले मागला आमची घरची आमची कुटुंबाची केदोळ पर्यंत कालच राती एक म्हाका फोन आयलो आनी उलयता उलयतना आमच्या कुटुंबांतली एकली म्हणाली आतां तिजी प्राय 90 उतरली आतां रातीकी निदाना दिसाकी निदाना तांकां बिरमतो घरा कोणी नात सेवा करूंक देखून तांकां सेवा करूंक दिसाकी सेवा करची राती सेवा करची एक घडी दिसाकी न्हीद ना हांकां रातीकी न्हीद ना ती तांकां न्हीद दिना म्हणून पळय न्ही गे आज संवसारांत आमी तरणाटपणांत आसतना आमकां बरी भलायकी आसतना आमी सगळ्यांक जाय आमी मंदिरार पडटना आमी सगळ्यांक एक कांटो अडकळ इराराय बेजाराय कंत कोणी मोगान सेवा करिनात क्रिस्ताच्या मोगांत आसली कांय करतात क्रिस्ता खातीर बळे त्या करतली मोग करतली करतात पूण संवसारी मनीस खंडीत करिना एक हप्तो तूं वर्गो एक हप्तो तूं दवर गो एक हप्तो तूं पळय रे एक म्हयनो तुजे सशीन दवर रे वय न्ही आमच्या दोळ्या मुखार घडटा आज त्या भावा कर आनी एक दीस आनी एका भावा कर आज नंडेन आपोवन व्हेला आनी एक फावटी नंड्यान आपोवन व्हेला आनी एक फावटी देरान आपोवन व्हेला आनी एक फावटी सोरान आपोवन व्हेला देखून केदिंगस दुसऱ्यांचेर हांवें सांगलां तुमकां किर्तन 118 आनी 8 आनी 9 साम 118 वर्स 8 and 9 केदिंगस दुसऱ्यांक भर जायनाकात खंयच्याकच मनशाचेर विश्वास दवरच्या प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें पयल्यांत सर्वेस्पराक शरण येया तुमी पयलेंच सर्वेस्पराच्या हातांत पडा तुमी आनी त्या दाळा फुडाऱ्यांचेर विश्वास दवरच्या प्रास सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरें देखून तो म्हाका राखतलो हो म्हाका पोसतलो ना देखून आमकां आमी सोम्याच्या हातांत घालुया सोम्याच्या हातांत आमी पडोवया मनशांच्या हातांत पडचें नाका आनी त्या दाळ सर्वेस्पर जाता तुजो सोमी सर्वेस्पर जाता सोडवंदार आनी तो तुका म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव म्हणटा तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता फायद्याचेंच सर्वेस्पराच्या हातांत पडलेल्यांक देव फायद्याचें कायद्याचें न्ही साबार जाण पवित्र पुस्तक म्हणटाना उपादेश म्हणटाना कायदे म्हणटाना ते चिंतात कितें नियम ही कानूना हे कायदे कोणाक जाय पवित्र पुस्तकांत कायदे न्ही पवित्र पुस्तकांत आसा तुजो आनी म्हजो आमचो फायदो हांगा वस्त रेत्र वेळा गुंडायन आमी तुमकां दाखोवन दिता तें आनी तूं आसा तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आनी तूं आसा तुका आनी म्हाका आमकां वायची शांती वायची जिविताची जर देखून तें नांव हांवें दिलां न्ही देव दिता जिविताची जर जेजू दिता जिविताची जर पवित्रात्म्या थंय वाळता जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर देखून जेन्ना म्हाका ही पाव जाली प्राप्त जाली जिविताची जर त्या दिसांत हांव न्हू वाळटा ती म्हणजे थंय फाटल्या 26 वर्सांत हांव 26 वर्सांत वाळूनच आसा जिविताची जर शांतीची जर समाधानाची जर मोगाची जर कुरपेची जर जन्म्याची जर सक्तेची जर काकुलतीची जर वाळूनच आसा खंय हांव न्हू फुट्ट बांयत हांव न्ही फुट्ट बांयत वाळटाय सुखानांतल्या बांयत हांवें सांगलां देवाची बांय केदी कस देवाची बांय केदी कस त्या बांयत हांव देखून आमी म्हणटा न्ही सोडवंदाराच्या जरिता सांत तुमी
उदाक वोटेल्या सोडवून दाराच्या जोरीता संतोषान तुम्ही उदाक मागीर कित्याक गळाय करतात बांबून केदाळय वळटा नाकाय तुमकां केदाळाचे देखून तूं उडोवली थोड्यांनी मागलें न्ही गी आमकां ही पेस्तां नाकात परबो नाकात दाबासो आचारण नाका कित्याक हांगा मात्र न्ही शुक्राचे सोनवारचे मात न्ही केन्नाय कितें वळटा आं पोर एका भावान म्हाका फोन केलो फादर आतां मिवण्यान पयलां वसना जाल्यार व्हडल्या पेस्ताक भाई राग येवं का पूण हाज्या पयलें पेस्तां जालें हांवें कितें कारान दिवन हांव वचोंक ना हांगा मिवण्याकर गेल्यार मागीर तांकां राग येवं का थंय गेल्लो आमी आपयताना येवंक ना म्हणून कितें करचें कशी जाप दिवची की म्हणलो न्ही पेस्ताक वशेत गी फादर मागीर विचारता पयलें अशें सांगून मागीर म्हाका म्हणटा हांगा वस्ते रितर केल्या 2 फावटी पेस्ताक वशेत गी म्हणटा हांवें सांगलें जो हांव संवंजेला वचवर 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 कितें म्हणटा ती आयक म्हळें हांवें देखून तुमी कांय वशेत गी म्हणटा हांव तुमकां देवाची उतार्थ काण दिता न्हयत गी त्या धाड तुमी वशेत गी या रावयेत गी या बशेत गी म्हणून तुमीच निर्णय घेया जो हांव संवंजेला वचवर 7 वळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 कितें परबेच्या आनी मान्या परबेच्या दिसात पेस्ता दिसात व्हडल्या पेस्ता दिसा ते निमाणे दिसा आनी चड दाबाजेच्या दिसा दाबाजेच्या दिसा दाबाजो सकूर सैरी सांगाता मेळटात जेजू पळय दुकोर धरलो दावलो न्ही गुड्यार परतून धरनान मारलो तो दुकोर पाटी येता दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन ओडल्या ताळ्यान म्हणालो हांव सांगना वसा नाकात या वसा म्हणून हांव सांगना जेजू सांगता कितें म्हणून कोणी ताणेला जाल्यार वय पेस्ता दिसा खावन पियोन गम्मात मारून कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हणजे सरशी येवं आनी पियोव पळया न्ही जावं पळय कुडीची तान बगता कुडीची बूक पेस्ताक म्हणटा पूण आत्मीक तान बगताय कुडीची बूक थंय तामता पूण आत्मीक बूक तामताय कांडे सांत मारी भैया मंडे मारी कितल्या तांचे मंडे फुटल्यात म्हणून तुमकां कळीत आसा आनी पेस्ताक गेले फाटीं येयले शांती जोडून येतात की शांती होगडावन येतात वेताना बरें करून न्हेसोन गेले त्यात बरें करून न्हेसोन येतात की पुराय खंय लढाय करून पोडोन पिंदोन आतांची फॅशन करून फाटीं येतात फेस्ताक येताना बरें करून सांगाता गेल्लीं बायल गोव भुरगीं फाटीं येताना सांगात येतात की गोव लोकोन येता बरें गोत्ता तुमकां पेस्ताक वेताना बरी भलायकी काण येवन गेल्लीं पेस्ताचें तें पुराय जेवून फाटीं येताना भलायकी जोडून येतात की होगडावन येतात बरें कळ्ळें तुमकां देखून असो जेजू सांगता कितें कोणी ताणेला जाल्यार कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हणजे सरशी येवं आनी पियोव कित्याक पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक सांगता जो कोण म्हाका सत म्हणटा कोण जेजूक धन रावला कोण जेजूक सत म्हणून मानून जियेता ताच्या ताच्या काळजांत न्हू यतीच्या काळजांत न्हू वळत्या उदकाच्या वालच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो पेस्ता परबेक वचून तुमचे आसल्यो वालच्यो झरी पुरा रावतात पूण जेजूक सत मानलेल्या वरी जेजूसाचें आयिल्लेल्या वरी तुमच्या काळजांत त्यो झरी निरंतरी वाळटात सर्गेतावन येता जिविताची सर्वांग दिता जेजू जिविताची झर सर्गेतावन येता जिविताची सर्वांग दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर देता जिविताची झर म्हणटा ना उमाळून वाळूनच आसता देखून पळया न्ही सर्वस्पराक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं तुमच्या आमच्या फायद्याचेंच कितें आसा तें तो सांगता कितें न्ही तुवें चलोवंक जायते वाटेन तुका चलयता इतलेंच कोण कितें कितें सांगता म्हणल्यार आमकां आज वो एकलो शीन व्हरता आनी एकलो फाल्यां तिशीन व्हरता आज हाचें आयकून हांव हें सारकें म्हूण चिंतता फाल्यां ताचें आयकून तें सारकें म्हूण चिंतता देखून हांव कोणाचें आयकून घट्ट आसा कोणाचें आयकून निट्ट आसा कोणाचें आयकून फिट्ट आसा
तुमच्या सगळ्यांचे एक एकल्याचें आयकल्ल्यान जाल्यार आत्तां आत्तां एकली 2-3 फावटी आयलो फोन देखून हांवें काडलो हांवें फाटीं फोन केलो खंय अर्जंट कोणाय की कितें न्ही तुमकां अर्जंट येवन मेळ्ळा जय म्हणाली हांवें सांगलें शुक्राचे सोनवारचे सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां म्हणसर रितीर आसा ये तूं मागण्याक ये देवाचें उतर आयक म्हाका मेळची गरज ना जेजूक मेळ म्हणून येवंक म्हाका तशें येवंक जायना फादर घरा राखोंक कोणी ना फादर सोने राखोंक कोणी ना फादर तर म्हाका मेळोंक येता तुजें घर कोण राखता सोने कोण राखता गे म्हळ्यार ती 2-3 वरांक कशें हांव एडजस्ट करता काय ते 2-3 वरांक मागण्याक तरी ये न्ही देखून आज आमचे कश्ट वाडल्यात सडल्यात कित्याक आमची निबाय तितलींच आसात पूण आज एका भयणीन वडल न्ही आज ताका बंबय वचूंक आसलें सकाळीं मागलें कितें निर्णय बदलो न्हू हांगा जेजूस शिवंक निर्णय घेतलो पळया न्ही हांवें सांगलें मिसाच्या सुरवेर कायदो कोणाक आसा कायदो हांगा ना कोणाकच कायदो ना म्हाका काय आसा कोणाक कित्याक म्हळ्यार तुमी आयल्या वेळार आमी हांगा रावन ह्या भावांक काय कायदो आसा म्हणल्यार बरें बगूं पुरो पूण कायदो न्ही आमी तुमचे कडेन आमचो भावार्थ उसारतना आमकांय फायदो तुमकांय फायदो कायदो न्ही कायदो म्हणून चिंतले जाल्यार म्हाका पुरो आसन भक्ती म्हजें हर एक काम करूंक कायदो म्हणून हांवें करी जे म्हणले एक नियम आसा देखून ते हांव करता जाल्यार हांव खंडीत थकतो देखून फाटल्या 26 वर्सांत हांवें खंयचो कायदो म्हणून लेखूंक ना बदलाक कित्याक ही सुडसुडाय कित्याक ही उर्बा आनी तूं आसा फायदो तुमी चिंतलो फायदो न्ही भियेनाकात कोणाक हाज्या पयलें म्हणा न्ही गे त्यो रेतीर चलोवन व्हरतात पयशे करूंक म्हणून हांवें सांगलें पयशे हांव दिता तुमी रेतीर चलोवन व्हरा कोणी आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे देवाचे उतर दिवचे मुखार येया आनी तुमचो खर्च आमी पळयता आमी तिके थंय बसून आयकता पळया हांवें सांगलें कायदो न्ही आनी तूं आसा फायदो कसलो फायदो कितें मासलें तुज्या फायद्याचे ते हांव तुज्या शिकयतां फायद्याचें सरस्वत तुज्या हर एकल्याच्या फायद्याचें जें कितें तें शिकयता हांगा तुमकां कितें आयकोंक मेळटा जेजू आमकां कितें शिकयता आमच्या फायद्याचें की आमच्या नश्टाचें हांगा येवन कोणाक नश्ट जाला जाल्यार सांगा हांगा आयिल्ल्या वरी तुमकां कश्ट चडल्या जाल्यार सांगा हांगा आयिल्ल्या वरी तुमची पिडा आनीक वाडोवन वाडोवन सोडून वता जाल्यार सांगा हांगा आयिल्ल्या उपरांत कोणाकच न्हीद पडना जाल्यार सांगा हांगा आयिल्ल्या उपरांत कोणाचे भें बिरांत खावचें न्ही आखांत धडधडे सडल्या जाल्यार सांगा आसा कितलो फायदो पळया आमकां फायदो म्हळ्यार संवसारी रितीन न्ही मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत मागीर आयकोंक मेळटलें संवसार रितीन दुसरोच चिंता लोक तांचे बरी आमी करिना जाल्यार तांचे बरी आमी खायना जाल्यार जेविना जाल्यार पियेना जाल्यार न्हेसना जाल्यार जियेना जाल्यार आमी पिशे म्हणटात ते म्हणून दिता पूण हांगा आमकां कळीत आसा कित्याक हांगा सरस्पराक आयकल्या वरी कितें सगळें आसा तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयता तुवें चलोवंक जाय न्ही आमी तुवें आनी हांवें आमी चलोवंक जाय ते वाटेन चलोवंक आमकां तो शिकयता देखून हांगा कॉमन रुल्स न्ही सगळ्यांक एकच रूल न्ही हांवें कशें चलासय हांवें कशें जियेसय आमी न्ही आमी सोडा देखून हांगा कोणी साक्ष दितले न्ही तुका मुखार म्हळ्यार तुका तुजें खासगी कितें म्हणटात एक्सपिरियन्स हांगा उतार दितले न्ही तशेंच हांव कित्याक जेजूक सत मानता आमी न्ही आमी म्हळ्यार म्हज्या भावार्थाक मोल ना हांव म्हज्या जेजूक हांवें हर एक उसारचे हर एक उतार हांव म्हज्या जेजूक कित्याक सत मानता ह्या हर एक अंतर हांवें घडलां कित्याक हांवें घडलां हांवें केलां हांगी आमच्या जेजू बरी म्हणांगी बदलाक म्हज्या जेजू बरी वय मू वय गे न्ही आमी आशेता म्हूण घालांगी हांव आशेता रावोंक सोम्या वय मू हें गरजेचें तुज्या उजव्याक दाव्याक आसल्याक तूं लेखाक धरी नाका तें न्ही तूं आयकता की तूं आयकना की तूं जेम काडटा की आसूं न्ही पडोवन न्ही ताजे लेख तो दिवन दी पूण तूं कितलें आयकताय तूं कितलें स्विकार करताय तूं कितलें सत मानताय त्या दाळा तें जाता तुज्या फायद्याचें कोणी हे भाव उतार दितना कोणी दुसरें आयकना म्हाका कांय पडोवन आसतना हांवें आयकोन म्हाका कितें फायदो देखून ह्या पड आमी न्हिदुल्ल्या गुटयना
जावं हांव हे भाऊ आनी कोणाय की दिल्यांक आमी उठयना तें आमचें काम न्ही पयलीं हांव चिंतलो तें म्हजें काम म्हणून कित्याक म्हळ्यार आनी ना तुज्या फायद्याचें तुका जाय तर तूं कितें सरपा बरी चतुर पारया बरी सादो बळो जा आनी केन्नाय सत्राय घे वत्ताय सत्राय आसा वत्ताय ना आबा त्या दाळ आमी कितले आनी कितले आमी हाळू जाता म्हळ्यार स्वतंत्र जाता आमी स्वतंत्र जाता देखून कितें वाचले ती वळ वाच तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयता तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका तुवें चलोवंक जाय त्या वाटेन हांगा देखून त्या त्या वेळार त्या त्या काळार तुवें चलोवंक जाय ती वाट आमी न्ही आमी जल्मताना आमी जावन आयिल्ले मरतना आमी जावन वता हांव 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 देखून जेजू तूं म्हजो आनी हांव न्ही जेजू तूं आमचो आमी तुमची ना हांव आनी जेजू हांव आनी जेजू हांव आनी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू आमचो नाका देखून दाविदान केन्नाय ताच्या किर्तनांनी तशें सांगलें सोमी म्हजो गवळी कांयच का उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका देखून तुका उणें जावं न्हू जाल्यार ताका तूं स्विकार कर तूं स्विकार करिना जाल्यार तुका उणें जाता तितलेंच म्हाका उणें जायना हांवें स्विकार केला हांव तें कायदे पाळटा देखून म्हाका फायदो तूं पाळिना जाल्यार तुका कायदो आज पळया न्ही देवाचे उतर ह्या प्रमाणे आमी स्विकार केल्यार मात्र तुज्या जिवितांत तुजी शांती वाडटा ती शांती वाडा जाय जाल्यार त्या प्रमाणे तुजो भावार्थ जेजूचेर तुजो भरवोसो जेजूचेर तुजी पातयेनी जेजूचेर तुजो विश्वास जेजूचेर तुजो संबंद जेजू कडेन तुजो देखून सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी हांव म्हज्या जेजू सोमें एकवटलांगी म्हणल्यार सवाल हांव म्हज्या जेजू पाटलाव करतांगी म्हणल्यार सवाल हांव म्हज्या जेजू मोग करतांगी म्हणल्यार सवाल तितून पर्यंत येताना हांगा खासगी साक्ष म्हणटात खासगी भावार्थाची साक्ष आमी सक्कोडू क्रिस्ताची म्हणल्यार आसतना हांगा कॉमन विटनेस जायना देखून थोडी सगळ्यांक हांगा वट्टूक धरून आमी क्रिस्ताची आमी भुरगीं देवाची म्हणून न्ही पुता तूं कोणाचो बाळा तूं कोणाचें हांव कोणाचो हांव कोणाचें म्हळ्यार सडीत फायदो तुका जावचे खातीर सडीत शांती समाधान तुवें आपणावचे खातीर सडीत कुरपा तुवें जोडचे खातीर तुवें सांगता दुसरें आयल्यात तुवें आपूण हाडला जावं तुजें सांगता तें आयल्यान जावं हांगा येयल्या उपरांत तांची कंत नाका तुका हांगा येयल्या उपरांत मरी ये बरी जेच्या पांयां तळा तूं आनी जेजू आनी त्या दाळा पळया तुमचो संबंद कसो वाडटा आनी सडटा पळया आनी मुखली वळ सांगता 18वी वळ म्हज्या उपादेसाक तुवें जायचे तर म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार चीत दी कान दी म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार हांगा येवन काले काणयो आयकोन जोक आयकोन कांय जायना म्हज्या नियमांक म्हज्या उपादेसांक म्हज्या कायद्यांक म्हज्या उतरांक म्हज्या योजनाक म्हज्या चिंतनाक म्हज्या वाटेक म्हज्या कुशेक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार चीत दिवची म्हळ्यार कितें चीत दिवची म्हळ्यार कितें आतां हांगा सकाळचो सांज मुसार देवाचे वता तुमी आयकतात पार्टी येताना वेता तुमी तें कितें म्हणटात परत तुमी नियाळ करचें मात्र न्ही ते एकामेकाचो वांटून घेताना त्या दाळमात तुमी चीत दिल्या म्हणून आदल्या फावटी ह्या भयणीन सांगलें न्ही गे ती येयली हांगा देवाचे उतर आयकलें तिनी शिकोवन आयकल्यो घरा गेली आनी घोवाक सांगता भुरग्यांक सांगता बसून परतून पुराय तिनी शिकोवण्यो तांणी एकामेकाचो बसून आयकून नियाळ केले चीत दिवचें म्हळ्यार ती
थोड्यांक खंयचे वाचप आसलें कोणें वाचलें कोणें वाचलें म्हूण थोडे पळयता थोडे पळय तो आयिल्लो तें आयिल्लें न्ही हांवें सांगिल्लें न्ही एका रेतीरेन बॉम्बे हांव रेती दिता एकलो आयलें टाईट फिट घालून आय वॉन्ट टू रीड द फर्स्ट रिडींग म्हणालें आय से यू शॅल नॉट डू द फर्स्ट रिडींग वाय नॉट फादर म्हणालें इफ यू गो अँड रीड द फर्स्ट रिडींग पीपल वील रीड यू नॉट द वर्ड ऑफ गॉड म्हळें तशें थोड्यांक हांगा देवाचें उतर वाचतल्यांक मात पळयतात वाचलें कांय आयकनात कोणी वाचून दित तुवें आनी हांवें कितें दिचें दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दी जिबेक मोज्या लगाम दे दोळ्यांक मोज्या दिश्ट दी जिबेक मोज्या लाग कानान मोज्या उतरां घाल मोनान मोज्या सनवाय घाल कानान मोज्या उतरां घाल मोनान मोज्या सनवाय घाल कानान मोज्या उतरां घाल मोनान मोज्या सनवाय घाल मोजे थंय शीत दिवचें म्हळ्यार उतार वसाचे भितर रिगाचे तुजें उतोर म्हजें भितर सांगलां न्ही गे हांवें गोंयच्या पवित्र पुस्तकांत आसा तें उतर देवाचें उतर म्हजें भितर नाजाल्यार जाता पातोर म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार चीत कान दिल्ले जाल्यार तुजें सूख एका नये भाशेन जावंक पावते न्हय वाळटा त्या भाशेन तुजें सूख वाळटें आसलें तुजी शांती वाळटी आसलें तुजें समाधान वाळटें आसलें तुजो मोग वाळटे आसलो तुजी कितें म्हणटा भलायकी वाळटी आसली तुजी सगळी जिणींत आशिर्वादांनी वाळटे आसली म्हज्या उपादेसांक तुमी चीत दिल्ली तर आज भाव भयणीनो आमची शांती आमी कित्याक वगडायता देवाचे उपादेस आमी देगेक दवरता आनी संवसारी नियमां संवसारी कायदे संवसारी रिती रिवाज्यो आनी संस्कृती आमी वयर दवरता देखो हांगा गडबड देवाचे नियम काली तेंस आजी तेंस फाल्यां पळय मू आमी वाचता मार्कस एवांजेला वचपार 13 आनी वळ 31 मार्क 13 वर्स 31 भूमी अंतरता आकाश अंतरता सूर्य चंद्र नखेत्र सगळे अंतरता पूण देवाचें उतर अंतर ना म्हणल्यार अर्थ ऐका अंतराळ आनी भूमी सरतले अंतराळ सरतली भूमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदींच सरची ना देवाचें उतर काली तेंस आजी तेंस सदां काळी तेंस देखून भाव भयणीनो हाच्या पयलीं हांवें सांगलां देव काली तोस आजी तोस फाल्याय तोस ना ताका जल्म ना ताका मरण देखून तो हांवें सांगलां ना आमकां देवाच्या जल्माचें आचरण हाज्या पयलें सांगलां आज भावानी सांगलें ना जल्म आला तर तो देव न्ही कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणटा अल्फा ओमेगा पयलो निमानो अरंबानी जावन ओडोली बाबान काडलो तो जुवांस वंजेला वचपार 8 आनी वळू 50 आनी 8 जॉन 8 वर्स 58 कितें म्हळें आब्रामाच्या दिन जेजून तांकां म्हळें सतत हांव तुमकां सतत हांव तुमकां सांगता अब्रामाच्या दिस हांव आसा आसलो न्ही आब्रामाच्या आदीस हांव आसलो म्हणून जेजून आब्रामाच्या आदीस हांव आसा हांव काली हांव आजी हांव फाल्यां हांव आसतलो न्ही आसा जो आसा तोच हांव देखून हांवें वस्ते रिते वळखत सांगचें गॉड इज एवर प्रेझेंट इज नेवर एबसेंट गॉड इज एवर प्रेझेंट इज नेवर एबसेंट देखून आदले फावटी एका म्हज्या शिकवणे सांगलें आय एम विथ मी सो आय एम नॉट अफ्रेड आसा म्हणलो म्हजे सवय आसा देखून हांव भियेना आय एम विथ मी सो आय एम नॉट अफ्रेड आय एम विथ मी म्हणटा तुमकां थोड्यांक वाका इंग्लीश येना म्हणून चिंता जावं आय एम म्हळ्यार कोण आय एम हू आय एम कोण जो आसा तोच हांव म्हजे सवय आसा काली आसा आजी आसा फाल्यां आसा सदां काळ आसा आसतलो न्ही आसा हें सत तुमी मानून घेतल्यार हांव भायर येताना जेजू म्हजे सवय कीर्तन 130 आनी 9 वळ 8 सांगता न्ही आकाशार चडोवन गेल्यार थंय तूं आसाय म्हळ्यार आसा म्हजे सवय पाताळांत वचून लिपोवन बसल्यार थंय तूं आसाय साम 139 वर्स 8 सर्गार हांव चडान जाल्यार सरकार हांव चडोवन गेल्यार थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय पाताळांत हांव आड पडान जाल्यार पाताळांत हांव वचून आड पडल्यार थंय तूं आसाय थंय तूं आसाय फांत्याच्या पाकाटे लावन पांत्यार सक्कड न्हिदोन आसतना हांव उबान जाल्यार उबोवन गेल्यार दर्या पलतडी वचून दर्या पोलतडी वचून दुबय पावल्यार
थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो. तुम्ही असतात तुम्ही हांगा न्हिदोन आसतना हांगा फ्लायट 8:30 वरार उपतात आनी थंय उजवाडच्या पयले पावतात खंय गोत्ताळ दुबयतून आयिल्ल्या गोत्ता रॉनीक या कुवेतान आयिल्ल्या गोत्ता रॉकीक थंय तूं आसाय देखून ह्या दोगी भावांनी थंय दोन भायर सरच्या पयलीं म्हाका फोन केला कांय भिरान ना जेजू तुमच्या सेवा सशा बी तरान तो तुमकां हाड पावयता न्ही फादर हांगा खंय क्वॉरंटायन कोरें पिकास ना तुमी भिये नाकात कोऱ्यान कोराटूंक ना न्ही तूं आमी थंय येवेत गे आयल्या मात्र येया हांगा येवंक कोणाय की अड्डी ना मागीर थंय तुमकां क्वॉरंटायन कोरें पिकास दवरून कोराटूंक दिला जाल्यार आमी कांय करूंक जायना हांगा कोणाय की कोराटूंक ना पळय न्ही येवनी हांगा सुम्याच्या पांयां पावले कालच पावल्यात आज सकाळी हांगा पावल्यात आनी उबे रावन बरें करून अर्गाय दिली बाबा रावणी खंय गेल्यार हांव असो परत्यान वाचवी वळ पांत्याचे पाकाटे पांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबान जाल्यार दर्या पलतडी वचून दर्या पोलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंयसरी तुजो हात म्हाका चलोवन व्हरतलो. खंय जाल्यार ताजो हात म्हाका चलोवन व्हरता देखून सांगा कंपल्सरी ना तुम्ही सोम्याच्या एक कोटांत आसाचे म्हणले एकच आमचे सोम्याक धन रावाचे ताजे एक कोटांत आसाचे म्हणून पूण हांगा तुमकां जावं पुरो कितें म्हणटा फेस टू फेस न्ही मुखामुखी म्हणटा ना न्ही धांवन आयलो न्ही बावरावणी म्हणालो 2 वर्सां तो राखून आसलो तान आनी बुक्कान घेवन तो सदां आयकता सूख खानासतना हर एक दिसा तो वॉट्सॅपाचेर म्हाका खाली एकच शब्द घालता थँक्स म्हणून दुसरें खंयचें घालना हर एक दिसा सूख खानासतना ह्या भावान म्हज्या वॉट्सॅपाचेर एकच वर्ड ताणें वापरचो थँक्स आयची शिकोवन आयिल्ल्याक देवाचें उतर खाली थँक्स ब्लेस मी आनी कांय ना तुमी बरें थँक्स आनी बरें मागीर तुमचे पयलीं सारूंक जाय बेसावन दिया हें दिया तें दिया आनी इल्लें दिया खाली आनी ह्या भावान मेळिल्ल्याक थँक्यू म्हणचे अर्गांजेस पळय ताजें तो शिकन हांव शिकलां ही सारूंक न्ही कितें करूं थँक्यू म्हणूंक थँक्यू जिजस तुमकां कोणाय की कांय उलोवंक कळना जाल्यार उबे रावन थँक्यू जिजस म्हण आनी बसा ल्हान मागणें वय मू कोणाक तुमी अर्गां दिली अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक ह्या फुडां शुक्राचे सोनवारचे सुरूच एक वरां न्ही सगळ्यांक मागोवंक आसा अवकाश आसा आनी सगळ्यांक मागोवंक एक ल्हानशें एक मागणें आसा कितें तें थँक्यू जिजस बसा तितलें म्हणून बसा अर्गां जेजू कित्याक म्हणल्यार ताका कळीत आसा तुकाय कळीत आसा वय मू आमकां कळी जावचें नाका आनी तूं आसा तुजो संबंद जेजू कडेन आनी तूं आसा तूं न्ही जाय की जेजूक अर्गां दिताय गी ह्या दुसऱ्यांक दाखोवच्या खातीर अर्गां दिताय गी दुसऱ्यांनी पळोवचें म्हणून अर्गां दिताय गी म्हाका बरें उलोवंक येता मागोवंक येता बरें म्हाका गायन करूंक येता नाचोवंक येता म्हाका बरें येता दाखोवंक गी म्हणलें सवाल आसा आनी तूं बेजार करनाकात लज मर्याद नासतना तुमी उबे रावचे कोणा मुखार कित्या खातीर जेजू हांव तुजो मोग करता म्हणून तितलेंच आनी तूं आसा तुजो म्हजो आमचो संबंद कांय भिरान ना आनी त्या कितें जातालें म्हजे उपादेश तुमी पाळतात जाल्यार तुजें सूख एक नये भाशेन जावंक पावते सूख निरंतरी थांबा नासतना ना कट आमचे म्हळ्यार करंट कट जाता तशें सर्गींतान वालच्या जरी कट तुमच्या पंचायतीची उदक कट जाता तशें त्या जरी कट तुमची ट्रॅफिक ब्लॉक जाता त्या ब्लॉक ह्या एकान तूं मात्र ब्लॉक ना जर तर हांव आनी तूं ताजें उतार पाळता तर म्हज्या उपादेशांक तुमी चीत दिल्या देखून जेजू म्हळ्यार न्ही येजूच्या वांजेलांत हांव 14:15 तुमी म्हजो खरेंच मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळा जॉन 14:15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात पळया न्ही आमी ताजो मोग करता वय जाल्यार ताजे उपादेश आमी पाळता वय जाल्यार तुमची शांती वाडटली समाधान वाडटली देखून तें सांगलां न्ही देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्यार वाळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटा निरंतरी वळटा कोणूच ती शांती तुजे थंय येवची आडोवंक शकचो ना
कुरपा वालची कोणूय सुद्दी रावंक शकस तुजो संबंध जेजू कडेन गुटान गुटान गुपीत गुपीत संवसारी संबंध तुम्ही पळय थोडे गुटान दवरल्यात वय गुटान गुटान तुजे समो करताय म्हणजे जेजू तुजो मोग करता म्हणून तुमकां दोगांक देखून हांवें जायतें सांगलां अक्रिस्तांव अनबावट्यांक हे पळय संघ संस्थेचे साबेचे हे सांदे जावची गरज ना तुवें जेजू मोग केल्या पुरो खाली ताजो मोग करून पळय आनी तो तुजो कितलो मोग करता पळय आनी पळय तुजी शांती कशी वळटा समाधान कशें मेळटा आनी संतोष कसो दडतो जाता हांव सांगलां न्ही गे सोम्या जेजूचेर बरोबर सदर तूं आनी तुजें कुटाम आपोस्ताची कृत्या 16:31 Acts chapter 16:31 सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें म्हळ्यार अर्थ वो तूं विश्वास दवर तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवर सोम्या जेजू तुजो संबंध तीर घट कर तवळ तूं बचाव जातलें तूं बचाव जातलो तुजे घराणेंय बचाव जातलें देखो सगळ्यांक जेजू तें हाडूंक आमचे प्रयत्न न्ही तूं हें जेजू तें आसूंक जाय हांवें सांगलां कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचून 2 6 आनी 7 Colossians chapter 2 verse 6 and 10 तूं हें रोम भास ताजें तें तुजी पाळां रोम भास जेजू तें तुजी तुमची म्हणून हांव सगळ्या कुटुंबाक दवरिना भियेनाकात क्रिस्त जेजूक तुमी सोमीमोन स्वीकार केला वय तर ताचे सवे जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोमोवन दवरा म्हज्या जिणेची पाळां ताजेर तें रोमल्यार उरल्यांची ती रोमोवन दी तुवें कशें रोमोवचें त्या रुखान तांची पाळां तांणी रोमोवची वय मू इशेल्या रुखान तुजी पाळां हांव तिका रोमयता म्हळ्यार हाजी पाळां वयर येना ते पळया न्ही तुमच्या खाजगी जिवितांत पळया देखून एक जड बरें आतां म्हळ्यार मातयेंत आसा आनी एक काली पात्रार आसा खंयचो वाडटा पात्रां आसलो कित्याक वाडना ताजें पाळां रोमनांत अशेंत जेजू थंय तुजी म्हजी आमची पाळां भावार्थाची पाळां भरोशाची पाळां विश्वासपणाची पाळां रोमल्यां तर अशेंत वाडटा कोणेय सांगचें नाका हांव कितलो भावार्थ आसा म्हणून हाजे थंय कितलो भरोसो आसा पत्यान विश्वास कोणेय लेख घालची गरज ना मेच्ची गरज ना ती पाळां रोमल्यान तर तसलो फळ जेचे एकवटांत आसलेले आसा जेजू म्हळें न्ही हांव दाखवाल तुमी म्हजे बागा तुमी कांयच करूंक वाचती वळ जो संजेला वचो 15 आनी वळ 5 तावन वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेश्ट फळ दिता देखून ह्या दाखवाले स्वामी एक फांटो हांवें रोंबाचे जायते फांटे आसात त्या फांट्यांक तुवें रोमूंक जायना हांव फांटो जावन त्या दाखवालीच्या एकवटांत आसाची आनी दाखवालीन त्या एकवटांत आसाचे जाल्यार जेजून म्हळें म्हजे उपादेश तुमी म्हजो खरेंच मोग करतात वय जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटल्यात आनी तेन्ना कितें जातलें तो हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सगळें सदां काळ मजतदार कोण तो पवित्र आत्मो शांती कोणांतल्यान येता केदाळ येता पवित्र आत्मो तुजे थंय आसल्या वेळा मात ती शांती तुजे थंय मोग तुजे थंय मायपास तुजे थंय दायमाय काकळो तुजे थंय जानवाय तुजे थंय सकत तुजे थंय नाजाल्यार ना भाव भयणी संवसारी रितीन आमी आपणायले आपल्या ते वेगळी काली जाता पण पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार उडोल जेजू म्हळें न्ही जॉन चॅप्टर 7 वर्स 38 म्हाका सत म्हणटल्याच्या काळजांत हांव वाळच्या उदकाच्यो झरी एका घडयेक गी एका वराक गी एका दिसाक गी एका म्हयन्याक गी वळ्या सदां काळ वाळटल्यो देखून आतां पाटी पयले वचपाक आनी तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन हय सगळ्यां मुखार नितीवंतपण एक सारकें दर्याच्या लारा भशेन कोणीय येवन ती सगळ्यांक एकत न्हय दर्याची लारा म्हळ्यार कालें परत्यान येतात वय मू परत्यान येतात वय गिनी ल्हान व्हड येतात आपटातात आनी पाटी येतात वय मू तुजें नितीवंतपण न्ही तशेंच दर्याच्या लारा भशेन खंय एका घडयेक न्ही केन्नाय लारा भशेन वाळूंत आसता तूं नीत आदारताय तूं नितीन चलताय देवाक मानवचें करताय तुजें नितीवंतपण दर्याच्या लारा भशेन तुजी संतत रेवे भशेन जाती पळया न्ही ते जाल्यार तुज्या प्रामाणीकपणा वरवीं तुज्या विश्वासपणा वरवीं तुजी संतत
तुजे तावन उपजाल्ली. आतां संतच म्हळ्यार काय आवयच्या गर्भातून मुखालें उपजाल्लीं जायचें म्हणना. आमी आब्रामाची संतत म्हणून आमी साराच्या पोटांत जावन उपजाल्ले आमगे. भावार्थांत सोरस्परा वळखोवच्यांत, ताजो मोग करच्यांत, ताजे उपादेश पाळच्यांत, ताका विश्वास रावच्यांत. पळया न्ही आब्रामाची संतत म्हळ्यार ती. आब्राम भावार्थ असो बापय, तोच भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां जाल्यार आमी त्याच भावार्थांत आसूं जाल्यार आमी आब्रामाची भुरगीं. आनी ताजो देव आमचो देव. देव आब्रामाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तोच देव म्हजो आनी तुजो. पळय गी कसो आमच्या प्रामाणिकपणा वरवीं, आमच्या नितीक जालें ती नीत आमी पाळलेल्या वरवीं, ताजे उपादेश आमी पाळलेल्या वरवीं, देवा कितें मानवता तें आमी केल्लेल्या वरवीं. देखून वडोली बाबा आनी बाबा स्टॅनीन उडास काडलो न्ही. जेजूक म्हळ्यार वळखोवचें म्हळ्यार आतां सरस्परा वळखले कोण वळखा? जेजूक वळखल्यात की ना? आब्रामाच्या पयल्यान सावां आसा म्हळें वय मू. कोण जावन आसलो जेजू? सोमी जेजू तोस, काल आज तोस, सदां काळ तोस, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तोस, काल आज तोस, सदां काळ तोस, आतां आनी सदां. पूण आब्रामाच्या पयलीं कोण जावन आसलो? आब्रामाच्या पयलीं सावां आसा म्हणटना कितें जावन आसलो? ओडल वाचला न्ही जोन्स वंजेला वसवरी एक वळी एक. आदी मागा म्हळ्यार वेळा काळा पुर्वीं. वेळा काळा पयलीं शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो, तो शब्द देवच जावन शब्दा रुपा देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयलीं शब्द आसलो, देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो, तो शब्द देवच जावन आसलो, शब्दा रुपार देव आमचो सदांच आसलो. आतां आसा की ना? सदां काळ आसा की ना? आखेर पर्यंत. देखून थोडा सांगलें तसो आरंभ तसो अंतीम, तसो अल्फा तसो ओमेगा, तसो पयलो तसो निमानो. ना ताका जल्म ना ताका मरण. आज ही सतां उगडापी जाल्ल्या उपरांत हे पळय संवसारचे कायदे रिती रिवाज आमकां कांय फरक पडना. म्हाका पडना, तुमकां पडटात हांव नेना, ते तुमचे खासगी विशय. म्हाका तांचो अर्थच ना. कित्याक हांव म्हज्या सरस्परा देवाक वळखला आनी तो प्रत्यक्ष जाला. कोणा तें? आमी वाचता न्ही कोलोसांकारां बरयल्या पत्रां 1:15 अदृश्य देवाचें सदृश्य रूप जेजू म्हणटा देवाचें उतर. तोच प्रतिरूप, प्रतिरूप, दिश्य रूप अदृश्य देवाचें. अदृश्य देवाचें. देखून जेजू तें देव प्रत्यक्ष जाला मनशा रुपार. मनशा रुपार तो प्रत्यक्ष जाला. शब्द मनीस जालो म्हणटा न्ही जोन्स वंजेला वसवरी 1:14. मनशा रुपार जेजू प्रत्यक्ष जाला आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. शब्दा रुपार आसलो देव मनशा रुपार. आतां मनशा रुपार आसलो देव आतां आत्म्या रुपार. देखून सांगलें जेन्ना शब्द मनीस जालो गॉड विथ अस. जेन्ना तो शब्द मनशा रुपार कुर्सार बली जालो गॉड फॉर अस. तसो देव आतां आत्म्या रुपार गॉड इन अस. मनीस जाल्ल्या वेळार गॉड विथ अस. ताका कितें नांव दिलां? मातवाचो शुभ वर्तमान वसवरी 1:23, मॅथ्यू चॅप्टर 1:23. ताका इमॅन्युएल म्हणून नांव दितले. इमॅन्युएल म्हळ्यार? इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. जेन्ना तो मनीस जालो देव आमचे मनशां सांगाता. जेन्ना तो कुर्सार आपणाक दिसताना त्याग केलो देव आमचे खातीर. म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजो कुर्सार मेलो म्हजे खातीर आमचे पासत. पूण आतां तो सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत मजतदार जावन ताणें आमकां दिला. आतां देव आमचे संग आसा खंयच्या रुपार? गॉड इन अस. आत्म्या रुपार. जावन दितो आत्मो, जावन दितो शब्द, जावन दितो मोग, सदां काळ तोच. हांगा वस्ते रेत्र वेळा हांव तुमकां गुंडायन तें सत उगडापें करता. देव मोगा रुपार, देव सता रुपार, देव आत्म्या रुपार, देव कुरपे रुपार, देव शांती रुपार, देव काकुळते रुपार, देव जानवाय रुपार, देव सक्ते रुपार आनी खंयच्याय रुपार उजवाडा रुपार तो जल्माना वाडाना या मोराना.
आज हे सत जायत्यांक कळीत ना भाव देखून जायत्यांक तुमकां करतात मागीर आमकां बेगीस वय पद पुस्तकांत शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटलें लोक संवसारी रितीन चिंता कितें चिंता मागीर आयकूया आनी तुका जल्माल्ली भुरगीं रेवेच्या कणा भशेन ते अशें वाडा जाय भावार्थांत आमी देखून तुजें आनी म्हजें आमचें काम तुवें आपणालो तो भावार्थ हेरांनी जोडी जायत आनी त्या भावार्थांत आसा जाय आनी रेवेच्या खाणा बरी आनी आकाशा वयल्या अंतराळा वयल्या नखेत्रां बरी जायजे ताजी संतत सरस्वतीची संतत म्हळ्यार ताज्या भुरग्यांची संतत ताका वळख काडल्यांची संतत आमी बेश्टेच धर्म म्हणून जात म्हणून कुळी म्हणून भास म्हणून न्ही आनी सुरू जाता हांगात वाडो वाडो वाड्याचे सुरू जाता मागीर फिरगस सुरू मागीर न्ही पुरो आमी कितें केलां डिवायड केलां पूण सगळ्यांनी एकवटा जाय कोणा ती आमी सांगलां न्ही कोरिंथकारां पयल्या पहिल्या पत्रां वचप 3 आनी 23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 कितें म्हणटा पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्तासो एकवटल्या तर आनी क्रिस्त देवाचो आमी बापासो एकवटता पळया न्ही सत पळया हांव आनी तूं आमी क्रिस्तासो एकवटल्या तर न्ही धर्मांत न्ही जातीन न्ही कुळयेंत न्ही भाशेंत न्ही खंयच्याय कुटुंबांत आमी क्रिस्तासो एकवटल्या तर वास्ती वळू तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून क्रिस्तासो एकवटलेली आमी जाता देवाची आमी जाता बापाची जोहांच्या पहिल्या पत्रां वचप 3 वळी 1 सांगता न्ही 1 आनी 2 1 John chapter 3 verse 1 and 2 जोहांच्या पहिल्या पत्रां वचप 3 वळी 1 आनी 2 पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला जेजूक वळख काडल्या वरी जेजू तें एकवटलेल्या वरी आमकां देवाची भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें फावो केला निजाय की आमी देवाची भुरगीं संवसार आमकां वळखना पळया न्ही संवसार आमकां वळखना आमी तें चिंतून हांगा जियेचें बाबा हें जिवन थंय चिंतला जायना देखून म्हज्या अंतरलेल्या सिस्टर आंटीक हांवें सांगलें ती संवसारी रितीन म्हाका हें करूंक येताना तुवें फाटी येयची आनी तूं आसा हांवें सांगलें थंय येताना कोण आसात गी आंटी सारल्या सरकार देवाच्या समोर खंयचो पंगड आसा खंयची जात आसा खंयची कूळ आसा खंयचो धर्म आसा म्हण म्हाका सांग मागीर हांव तुवें सांगलें आयकता थंय सर जाती कातीचो लोक सर देशा भासाचो लोक सर जनांगाचो लोक देवाच्या सिंहासना समोर सर पडून ताची स्तुती करतलो आराधन करतलो वय मू मागीर तुजें हांगा कालें संवसारांत तुजें पळय धर्म आनी जात कात नाका सोडा ते क्रिस्ताच्या एकवटांत रावा तुका आनी म्हाका आमकां सर्गी वन पावोसो कोण एकलोच कोण तो म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय वाचती वळ जो संवांजेला वचो 14 वर्स जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच म्हणटा देवाचे उतर म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय जेजू म्हणालो ताजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचेनी बापा सरशी वचूंक जायना देखून आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या पुरो कशें पळय विमान मँगलोर तावन दुबय येता जाल्यार त्या विमाना भितर तुमी आसल्या पुरो तुमकां आपोवन व्हरता की ना विमाना भायर बसल्यार एअरपोर्टांत भितर आसली दुबय पावतात भायर आसली सांगा जेजू एक विमान म्हण चिंता सर्गीचें विमान पळया तितलें समजल्या पुरो तुमकां तो सीदा व्हरता आमकां ताजे भितर आशिल्ल्यांक खंय वता बाजपे एअरपोर्ट तावन सर्ग म्हळ्यार एअरपोर्टाक ना पुनारूर एअरपोर्टा तो सरगार अब्बा आज इल्लें समजालें तरी आमकां वेगळी टिकेट बूक करीची न्ही ह्या विमाना भितर आसूंक हाज्या पयलें कितले फावटी सांगलां नोवाचें आर्क आनी आतांचें आर्क कोण सर्गीचें आर्क कोण म्हूण सांगलां हांवें तुमकां वय मू ह्या आर्कांत आसलें सकड त्या पार्काक पावतात खंयच्या एदेनाक देवाच्या बागेंत खंयच्या आर्कांत आशिल्लीं जेजू म्हणल्यार आर्कांत भितर आशिल्लीं बाप म्हणल्यार पार्काक खंडीत पावतात आनी आमी मात न्ही आमच्या सांग वता जायत ती विमानार एकलोच आसता गी कितले जाण आसा न्ही कॅपॅसिटी चड आसा की ना हय तशें इस पार से उस पार न्ही नैया मेरी पार करो नैया मेरी
पार करो प्रभु पार करो प्रभु पार आलतडीतान पलतडीक संवसारांतावन सर्गाक व्हरतलो एकलो आसा पावयतलो एकलो आसा देखून त्या म्हज्या कांतारान तुमी आयकलां जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदतां तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक हांव पावता शांतीच्या बंदराक हांव पावता आज भाव तो एकलो शिवाय कोणूच तुका शांतीच्या बंदराक पावयना ताजे ते शिवाय कोणातय तुका वालची शांती वालचो मोग वालची कृपा लाभची ना ताजे ते एकल्या ते मात्र देखून हे सत मानून घे ह्या सतांत घट जाया तिर रावा आनी पळया साकोन पळय सरस्पर कितलो स्वादीक सोमी कितलो स्वादीक अति बोमोलादी अर्गां देव्या ताका आमी सदां सर्वदा देखून ताजे तें आसा पूण संवसार वळखान आयच्या शुभ वर्तमानान तुमकां कळटलें आतां आमचे मुखार संवसार कसो कितें म्हणल्यार आमकां सारकें कळटलें मातेव असो शुभ वर्तमान हांव 16 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 11 and verses 16 to 19 तर ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी संतत करूं म्हणटा ही संतत आदली संतत गेल्या अल्पाल्या पुरल्यात त्या संतती त्या संततीची तुमकां कळत नाका मुखल्या संततीची आमकां कळत नाका संतत म्हळ्यार जनरेशन म्हणटा हा संवसार मनशाक संततीची कंत आसता बरें न्ही जेज म्हणटा ही संतत प्रेझेंट जनरेशन देखून तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार प्रेझेंट जनरेशन आसा काल एक ल्हानसो एका ह्या जागोचो विडियो हांवें बरो सांगला ताणें पूण तो घालता दुर्साता आवयक आनी बापायक आज कित्याक आमची भुरगीं ती अन्य जातीच्या चल्या लागीं काजार जावन गेल्यात भावार्थ सांडून गेल्यात धर्मांतून भायर गेल्यात ती धर्मांत नात म्हणून ताका कंत ती धर्मांत नात ताका कंत तांकां आमी धर्मांत दवरूंक पळयता कोणा ती दवरूंक पळयची आमी तर हांवें सांगलें तो आवय बापाय दुर्साता ना हांवें सांगलें ही दुर्सोने आमी घेजय आत्मीक वडील आनी घेजय आमी आत्मीक वडील जावच्या बदलाक आमी धार्मीक वडील जाल्या आमी हर एकल्याचे आत्मीक वडील जावच्या बदलाक आमी धार्मीक वडील जाल्या म्हळ्यार धर्म सांबाळूंक धर्म राखूंक आमकां धर्म राखची गरज ना आमचो धर्म ना भाव म्हण जेजू खंयचोय धर्म स्थापन करूंक येवना अन्य धर्माच्या आनी चिंतल्या बरी जेजू तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवंक आयला हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान धर्मांत जिवीत ना जातींत जिवीत ना खंयच्याय संघांत संस्थांत सभेंत जिवीत ना जिवीत आसा केवल जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें देखून हांगा कितें म्हणटा तें कितें वाचलें तरी संतत कोणाक म्हूण ही हांव सरी करूं संतत देखून आतां आमकांच आमी करया दुसऱ्या विशयान नाका हांव आसा जीव आसा देखून हें जनरेशन तुजें आनी म्हजें आमचें ह्या संततीन हांव आसा तर ह्या संततीक हांव कोणाक म्हूण सरी करूं आतां आयका रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोबमान सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती पळया न्ही आसात रस्त्या देगेर खेळोन आसात भुरगीं खेळोन आसात आपल्या सांगात्यांक घेवन तीं आसात आनी तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजले तीं वाजयतात ल्हानसो एक व्हिडिओ पळयलो ते एक जाण ते आफ्रिकाचे भुरगे आसात कशे नाचतात कशे उदकान घालतात कितले बाबा ते कितले पळयल्यार कितले आयकल्यार परतून परतून तांचे सांगतात आमी उदकान घालया कशें ते नाचोंक कळीत नातले नाचोंक तांकां पळोवन म्हळ्यार हांगा तेंच सांगता देवाचे उतार कितें तुमकां खुशाल करूंक आमी तुमकां वाजले खुशाल करूंक तुमकां नाचोवंक न्ही आतां चिंतया हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला हांव आतां तुमच्या मुखार नाचणारा नाचणारी लग्न दुवारी आज पळय बांद बांदला काल जबवारी म्हणून गायन करतना तुमी सकड रडल्यार अर्थ आसा
बँडकार आमचे बेळे हॅरीचें बँड जावन आनी खंयचें बँड जावन दी अशें उठ काल म्हणटात उठतीं पोदां पुंकूंक सुरू करतना आमी उठता घेना तुमी पळोवना ते माटवांत पळोवना कोणी सांगायचें की उठोवंक ते सुरू जातानाच न्ही आतां हांगा दनपारां हांगा तुमी भायर वचून भितर आयल्या तशें तुमकां सांगायचें की आमी रेडी रावा उबे रावा नासा म्हण गे हांगा आमी सुरू केलें जेजो तूं म्हजो राय जेजो तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव तुमी हात बांदून रडोवन आसतात की उबे रावन सांगा अशें हांगा तेंच जेजू म्हणटा कितें वाचते तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजले खुशाल करूंक आमी वाजले तरी तुमी नासूंक नात आमकां खुशाल बरी जावंकूच ताणें रचलां भाव भयणीनो संवसारांत आमी ह्या मनशांनी केल्ल्यो रिती रिवाज्यो आनी त्यो पुराय घट्ट धरन तांणी सांगल्या बरी उठ म्हणटाना उठता बस म्हणटाना बसता देखून आज आमची परिस्थिती अशी जाल्या फिलिपिकारांक बरोवन अवस्व 4:4 सांत पावल कितें म्हणटा फिलिपियन चॅप्टर 4:4 सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा कितें बरयलां सोम्यांतय क्रिस्ताची म्हणल्यानी सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा सदांच देखून इंग्लिशांत एक कांतार आसा रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज एंड अगेन आय से रिजॉयस रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज एंड अगेन आय बेश्टेंच आमी कोंतार करून दिसवुद्देला म्हाका दिसवुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गां देवसो दिसवुद्देला दिसवुद्देला म्हाका दिसवुद्देला जेजूक म्हज्या अर्गां देवसो दिसवुद्देला येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नासून येया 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 रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नासून येया येया कित्याक सलीम सगळी सिडीत तयार करून दिल्या डिवायन बायला कितें बरयलां हांगा सोम्या समे सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा सदांच तो आयला तुका आनी म्हाका आमकां संतोष दिंक भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां रडोवंक सोम्या समे आसा जाल्यार हांवें हाज्या पयल्यान सांगलां होरेता समे आसा जाल्यार आमकां हांसोवंक नाचोवंक आनी जेवंक वय मू होरेत नातल्यार रडोवंक देखून कोणी संवसार कितें म्हणून ही सतां म्हाका उगड्यापी जाल्यार देखून निमाण्या शुक्रार हांगा आमी रडता गे हांसता नाचता वय मू मात्र एक कुटाम जावन बरें करून जेवता कोणा जेवंक नाका वचून दीत कित्याक सोम्या समे सदांच निमाण्या शुक्रार वचून बरयलां ब्रॅकेटींत एक्सेप्ट ऑन गूड फ्रायडे म्हणून प्रिंट करतना तरी ब्रॅकेटी भितर घाली जाल्लें कित्याक हांव सांगता कोण सोम्या समे ना कोणाक सोमी मेला ती रडटात वय मू मेल्ल्या वेळार रडटात की ना तुमी कोणाक सोमी जिवन जाला ती तुजो जेजू जिवन जाला की मेला मेल्ल्या खातीर ही रडोवन रडोवन गेली वय मू कोणे तुका वेला सोम्या खंयस तुका दवरला तुजे विणे जियोंक नाका हांव आयला म्हज्या जेजू कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला मरी म्हाका दिलें रडोवन गेली की ना पूण जिवन जाला म्हण समजता ना रबोनी म्हणून हारोन धरल्या उपरांत उडोवन उडोवन उडकी मारून गेली की ना भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां हालोवन दोलोवन व्हडां सगळीं दोलोवन नासोन गेली की ना कित्याक नासोन गेली कोणाक घेवन गेली कित्याक येताना पोंडा शेतान रडोवन येयली चिंतल्यार कळटा देखून हांव कित्याक हांसता म्हाका गरज ना म्हाका अद्वेंत ना कित्याक हांव दीसभर हांसता हप्तोभर हांसता वर्सभर हांसता कित्याक म्हजो जेजू जिवन जाला म्हजो जेजू आनी मरना देखून जिवन जेजू हांव जिवंत आसा हांवें सांगलें परच्या शिकोवण्या तेका भावान म्हाका वॉट्सॅपाचेर मॅसेज घाल्या फादर जायत्यांची मी ह्या दिसांनी अद्वंतात हांव मिसां पळयता शिकोण आयकता पुरे बदलला फादर आलतारी कलर बदलला फुलां दवरची नात आनी कालें दिव्याचे कलरी बदलल्यात तुमी मात्र बंगराळी नेसान घालन केन्नाय तशेंच आसात तुमचो जेजू खरोसो जिवंत आसा म्हणून तेरा कोण आसात खंयच्याक
त्या गर्दनाच्या गोठ्यांत पळय जेजू जल्मूक राखून आसात न्ही देखून 4 हप्ते पुराय आंटी एडवेंटिना आमकां राखूंक आमचे थंय तो हजर आसा वय मू पळय देखून तूं हांगा जेजूच्या काळांत जेजून सांगलें हांव तुमचे सगळे हजर आसा हांव आयलां तुमकां हसोवंक हांव आयलां तुमकां नासोवंक हांव तुमकां आयलां जिवीत दिवंक खुशाल बरीत करूंक पूण तुमी नासोंक नात नात जेजू तांचे सगळे अजापां करना विज्ञतां करना असर्यां करना अद्भुतां करना आसतना ते आसोनात तांणी स्विकार करूंक ना मात्र न्ही उपरांत सांगता देवाचे उतार तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायले तरी तुमी रडोंक नात पळय न्ही दुखेस्त जावं की तांकां अवकाश आसलो ताका कश्ट दितना ताका दग दितना ताका जर्मनांनी मारतना ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांसितना ताका विनगे कर्ण व्हरतना ह्या बारादी कुरिस्ताच्या खांद्यार घालून ताका कालवार पर्वत सडयतना त्या कुर्सार ताका किळयतना कुर्सार ताका उमकळतना रडोंक अवकाश आसलो की ना जाल्यार ती रडोंक नात आतां म्हणटात रडोंक मेळया मी सोम आतां तो जिवन जाला संतोष पावाचे त्या काळार त्या घडये ते रडाचे आसले कोणी नासले रडोंक बदलाक ताज्याक आतां रडतात जिवन जाल्या पळय अर्थ ना भाव म्हणे अर्थ ना देखून तांकां सांगता तुमी रडोंक आमी गायले तरी तुमी रडोंक नात म्हळ्यार तुमी तुमच्यात कुशेचे म्हणून खाल की ताका कोला म्हळ्यार तुमी संवसारी रितीन संवसारी रिती रिवाज पाळचे पण हांगा जेजू आयला तुका म्हाका आमकां जिवीत दिवंक संतोष बरीत करूंक उल्हास बरीत करूंक त्या दाळात शिसांनी म्हळें न्ही शिसांनी सॉरी आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचवर 2 आनी 10 कोण आयले ते गवळी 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 बरी कबार दिवंक आयले त्या दाळा संतोषतान आयले तो दूत तांकां म्हणालो भिया नाकात पळया पळया सगळ्या परजेक ओड संतोषाची बरी खबर पळय त्या घडयेत तुका आनी म्हाका आमकां संतोषाची बरी खबर भाव भयणीनो देव मनीस जाल्ली घडी देव प्रत्यक्ष जाल्ली घडी देवान ताकाच ताका संवसाराक मनशा कोळाक कळीत केल्ली घडी त्या दिसावन कितें जायचे पळया सगळ्या परजेक सगळ्या मनशा कोळाक ओड संतोषाची बरी खबर संतोषाची बरी खबर त्या दिसात हर एक घडी कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक वचना देव मनीस जाल्ली घडी जावन आसा त्या दिसात तुवें आनी हांवें आमी संतोशान जियेसे ओड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयला म्हाका हाली डिसेंबर 25 तारखे मात बरी खबर आनी सगळें वर्सभर बरी खबर ना ही जायची तुजे आनी आमची बरी खबर हर एक दिसा हर एक घडी संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीन तावन संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीन तावन देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा म्हाका सोडयला म्हाका सुटका दिल्या देखून संतोष म्हळ्यार जेजू तुजो संबंध सारको आसा जाल्यार तुवें संतोष पावपाचें तेत नाय संतोष कित्याक हांव कित्याक संतोशान आसा म्हजें दूख आसलें सुखांत कोणें बदलयलां म्हजी अशांती आसली शांतीन कोणें बदलयल्या म्हजें मरण आसलें जिवितांत कोणें बदलयलां म्हजो काळोख आसलो उजवाडान कोणें बदलयला पळया न्ही ह्या फुडां कितें जावं दी सगळो संवसार आल्लोला काल्लोलो जावं दी आमकां कांय फरक हें भुंय कंपणल्यार ना गे किर्तन 6:30 म्हणटा न्ही गी गरजोन फेनाच जाल्यार इस्रायल असो देव तुमचे जाकोब असो देव सदांच तुमचे सवय आसा म्हणटा म्हळ्यार किर्तन 6:30 दर्याचे उदक गरजोन फेनाच जाल्यार आनी ताच्या उसांबळायेन ताच्या दर्याच्या उसांबळायेन दोंगर तरतीत जाल्यार सुनामी येवन दिता कात्रिना येवन दिता हेलेन येवन दिता आयडा येवन दी आनी कोण विल्मा येवन दी आनी कोणी येवन दिता आमी भिवूंची ना दाळबराचो सर्वेस्पर कित्याक दाळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा आमचे संगी आमचे सांगात आसा जाकोब असो देव देव आमचे कोटे सदांच संतोष बरी जावन
हर एक घडी संतोषाची, हर एक जागो संतोषाचो, हर एक वेळ संतोषाचो ना. कोणी मेल्यार आसा तुम्ही भियेनाकात, ताका काही फरक पडना तुम्ही असल्यावर. कोणाक फरक पडटा? संवसारी मनशांक फरक पडटा. कित्याक संवसारी मनीस कितें चिंता मुकली वळू. जुवांव काण पिवन नासतना आयलो पळ्यानी तो काय नातलो, पिये नातलो, आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणालो. पळ्यानी कित्याक तांचे बरी तो जिये नातलो. आजी संवसारी लोक तेंत एका भावान म्हाका पोरपण कर म्हळें, फादर हांव तांच्या सांगाता बसून पियेना जेवेना, तांचे बरी हांव माझा मारिना देखून हांव पिसो जाला म्हणटात. फादर व्हडली भिये नाका. हांवें तांकां परतून सांगलें, पयलीं हांवें सांगिल्लें न्ही गी, तांकां आतां माझा उपरांत साजा, तुका आतां तांचे मुखार साजा मेळटली थंयसर माझा ताजा माझा. हांगा जुवांव कितें करता? काण पिवन नासतना आयलो पिवान नासतना जियेता. आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणालो. पळय की न्ही, जुवांव कशें जियेतालो? रान मोव खावन, देंपे खावन, पळय मू रानांत जियेतालो न्ही गी. एकसुरपणांत आसलो न्ही गी. पूण ताजें एकसुरपण जावं पुरो संवसारांत हांव एकसुरो, पूण देवा आसता तो एकवटोन आसलो. संवसारी मनीस संवसारी मनशाचो एकवटला, पूण देवात हांव तो दुस्पाटला. हांवें एक मेसेज वाचली, संवसार पारावो राया बरी, खरगांक भियेता देवाक भियेना. वो संवसार ही संतत लोक फारावो राया बरी, खरगांक भियेता पूण देवाक. पूण हांव आनी तूं आमी जेजू तें आसलीं खरगांक भियेना, देवाक भियेता. पळय आतां कितलो अर्थ आसा पळय. खंयचीं खरगां येवं दी आमकां भिरांत ना. सगळो संवसार अंतरल्यार आमकां भिरांत. एक दीस अंतरूंक आसा ना गे, एक दीस सणूक आसा की ना. पूण थंय तुजे आनी म्हजी कितें म्हणटात जागो कायम करचो, ह्या म्हणटात रिजर्व करचो गरजेचो. रिजर्वेशन म्हणटा आमी. जिविताच्या पुस्तकांत तुजें आनी म्हजें आमचें नांव आसचें गरजेचें. देखून हांगा खंयच्याय पुस्तकांत तुमचें नांव ना जाल्यार, तुमच्या रेजिस्टरांतून नांव काडल्यार तो रेजिस्टर वयर वचना भियेनाकात. देखून व्हडलो बाबा रोणीन मागलें न्ही, खंय वचली भिरांत. आयकोना तुमी पयलीं आयिल्ल्यानी. देखून आज भाव भयण अशें. पूण संवसारी लोक कितें चिंता, वो जुवां बाप्तिस्त खातालो ना, सॉरी काय नातलो, काण पिवन नासतना आयलो खान पिवा नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणालो. पळ्यांनी देवसा लागला म्हणालो. पूण तो पळ्यांनी अंगात सत उगड्यापण जाता. सारकें आयका, जेजूक आपणावच्या पयलें तुजी म्हजी आमची जिणी अशी आसूंक जाय, त्यागाची. म्हळ्यार कितें म्हणटात, जावं पुरो तुज्या आनी म्हज्या आमच्या पाताक रडोवंक आनी तें पुराय. पूण जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या उपरांत जेजूचें जिवीत कशें आसलें? मनशापोत आयला. मनशापोत आयला. तुज्या जिवितांत मनशापोत आयला तर खाता आनी पियेता. तुका जेजू सवें खावंक, जेवंक, हांसोवंक, नाचोवंक, जियोवंक तुका फावो जाला. जेजू आयिल्ल्या उपरांत म्हळ्यार जुवां बाप्तिस्त कित्याक आयिल्लो? अरण्यांतलो ताळो, सोम्याची वाट तयार करा, ताज्या पयनाक एक रस्तो. आनी जेजू आयलो तर जेजू आयला कित्याक? तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवंक. जिवीत म्हळ्यार कितें? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, उल्हास, धैर्य, बोळ, बोलाकी, सुटसुटाय, उर्बा, उमेद, वा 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 सगळें बरेंच वय मू तें सगळें बरेंच आसतना तूं घालें दुखेस्त आसा की या संतोष बरीत आसता. पळ्यांनी गे जुवां बाप्तिस्ताची कितें म्हणटा जिवीत आमकां हें जोड दिवच्या खातीर. आनी हें आमी जोडलें तर जेजू तें तुका लाभलें तर तुवें आनी हांवें आमी सांबाळून निमानो श्वास पर्यंत हेंच जिवीत आमी जिवंक आसा. संतोषाचें, शांतीचें, समाधानाचें, मोगाचें, मायपासाचें, दया माया काकुलतीचें हें जिवीत भाव भयण. आकात म्हणटा सर्ग, आकाश म्हणटात संवसारांत आसतनाच देवाचें राज आपणावचें. देवाचो राज म्हळ्यार कितें? रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत 14:17 रोमन्स चॅप्टर 14:17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें? आयका, देवाचें राज खावच्यान जेवच्यान ना,
कित्याक देवाचे राज खावच्यान आनी पियोवच्यान आटा पडना संवसारी रितीन दाबाजो करच्यान आचारान करच्यान मजा मारच्यान ना बदलाक बगार नीत नीत पाळच्यांत समाधान समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यान संतोष पवित्र आत्मा तुझे ते आसला संतोष दी संतोष दी मायपा शेगुणानी बरोण म्हाका करू तशें पुराय मोग मायपा शांती समाधान संतोष उल्हास दया माया काकळत उर्बा उमेद हे सगळं तुझे तें आसतना आमी जियेता बाबा आसा बाहेर जाणांक बें बिरांत कावजेने आकांत ह्या संवसाराची खंत या न्ही पिडे विशयांत खंत म्हळ्यार जेजू तें जिवीत तांणी आपणावंक ना जेजू मेळ्ळ्या नंतर आमी संतोष भरीत खुशाल भरीत देखून ताणें सांगलें रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज एंड अगेन आय से रिजॉयस रिजॉयस and again I say rejoice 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 and again I say rejoice वय पयलीं आमी कंतेत आशिल्ल्या पयलीं आमी बेजारांत आशिल्ल्या पयलीं आमी दुखांत आशिल्ल्या पूण आतां जेजू मेळ्ळ्या उपरांत ना कंत ना बेजाराय ना दूख ना कितें बिरांत कावजेनी आकांत कित्याक कोण म्हजे सवय आसा म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयना खंय गेल्यार भिरांत ना पयनार आसतनाय ना न्हिदतानाय ना उठतानाय ना धांवताना सांगलां न्ही हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका आसा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका कितलें सोंप्या रितीन समजूच्या रितीन स्पश्ट तरान आमकां देवाचें उतर दाखोवन दिता पळय जेजू तें आसा जिवीत संवसारांत आसा नास खंत दूख बेजाराय देखून जेजुवाच्या वांजेलांत अवस्वर 14 वळू 20 आनी 7 कितें म्हणटा John 14 verse 27 John 14 verse 27 समाधान समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता पळया न्ही तो मनीस जाल्लो तो मनशा रुपार ना जाल्यार शांती रुपार तो आसा समाधानी रुपार तो आसा मोगा रुपार तो आसा उजवाडा रुपार तो आसा सक्ते रुपार तो आसा जानवा रुपार तो आसा काकुलते रुपार तो आसा कुरपे रुपार तो आसा सता रुपार तो आसा हें तुवें आपणायलां तर जेजू तुजे सय आसा जेजू तें संपूर्ण सत संपूर्ण कृपा संपूर्ण मोग संपूर्ण जानवाय संपूर्ण सकत संपूर्ण उजवाड संपूर्ण जिवीत संपूर्ण काकळू संपूर्ण दैविक संपूर्णता हांगा वचर येतल्या वेळार तें गुंडायन हांव तुमकां दाखोवन दिता जेजू तें संपूर्ण देखून आमी वाचता न्ही जोवांच्या पयल्या पत्र अवस्वरांत जोव अवस्वर 1 वळ 15 गी ताजे तान संपूर्णता संपूर्ण ऐका जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 वर्स 15 तावन मुखार ऐका जुवान ताचे विशयान रुजवात दिवन परगटलें तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान आदी आसलो पळया आयला उपरांत मनशा रुपार पूण म्हजे आदी आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रस पयले स्नान घेता म्हूण जाचे विशयान हांवें सांगले तो वस्तू ताचे परिपूर्णतेतावन ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या ताच्या परिपूर्णते तो संपूर्ण भाव भयणी हांवें सांगलें न्ही उत्तम न्ही अत्युत्तमी न्ही सर्वोत्तमी न्ही परमोत्तम न्ही पुरुषोत्तम म्हणून सर्वोत्तम ताच्या परिपूर्णते येतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या तो परिपूर्ण बांबनी हें चड कळी जाल्ल्या उपरांत पूर्ण जाल्ल्याक अर्द्या कुऱ्यांक काल्याक दन रावल्यात म्हाका कळना कोण संपूर्ण कोलोसिकारांक पयल्या पत्रांत हांव 2:9 सांगता कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 9 ताचे थंय दैवीक संपूर्णता आसा म्हणटा देवाचे उतर कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता पळया जेजू थंय मात्र न्ही खंयच्या सांता सांतीन थंय धैर्यान सांगता
मरी येते संपूर्ण आता ना भाव बहिणीनो किती देवाचे उतार सांगता वाचती वळ कित्याक ताचे ताचे तै मात्र म्हणजे जेजू तै मात्र सगळी दैविक सगळी बापाची दैविक संपूर्णता साक्षात म्हळ्यार दिश्चे रितीने बिडार करता. मरी आणि कुरपा जोडली. मरी कुरपा नाही पण जेजू कुरपा. उक्त्यान सांगता मरी आणि कुरपा जोडली. कुरपा म्हणल्या बापात जो असं म्हणजे लावस्वर एक वर्ड सौदा सांगता मनीस शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि सतान भरलेलो कुरपेन भरलेलो. ऐका कुरपेन आणि सतान भरलेली पळ्या ताची महिमा. तो कुरपेन भरलेलो सतान भरलेलो. मरी आणि कुरपा आपणायली. मोरी संपूर्ण कुरपा नाही, संपूर्ण मोग नाही, संपूर्ण सत नाही, संपूर्ण उजवाड नाही, संपूर्ण देव नाही देखून सांगच्या. पण जेजू ते कुरपा संपूर्ण, मोग संपूर्ण, उजवाड संपूर्ण, सत संपूर्ण, काकळूत संपूर्ण. देवाचे किती सारखे असा सैम असा जेजू ते संपूर्ण. आता पाठी येशू देखून ही दैविक जाणवाय आणि संसारी जाणवाय फरक पळ्या. मनशा पोत आयला खाता आणि पियेता आणि लोक पळया एक पोटारी आणि पिवनो सुंकगारासो आणि पत्क्यासो इष्ट कळीत ना. जिवीत म्हळ्यार कितें ताका समजना. जेजू सवेन चिवचें, जेजू सांगात आसचें, जेजू सांगात रावचें, जेजू सांगात चलचें, जेजूक आयकोचें. खंय गेला जेजू ताजे सवेन सदां काळ वेचें. हे संवसारी मनशाक कळीत जायना भाव भयणीनो. हे संवसारी मनशाक कळीत जायना. मागण्यो ते मात जेजू आसा गी हांगा मात तुमकां कळटा कितें म्हणून. सदां काळ हर एक घडी जेजू सवें आसचें, रावचें, जावचें या भोंवचें या. संवसारी मनशांक कळीत जायना. हे जिवीत म्हळ्यार तें केन्नाय जेजू सवें. तुमी आसात म्हजे सवें हर एक घडी पूण कोण आसा? म्हणजे आकांत वेळा तुमी आसा ते कोण आसा? ह्या म्हजो श्वास म्हज्या कुडींतलो भायर वताना तुमी आसा ते दन रावंक कोण आसा? व्हरूंक तुमी 4 जाण मुखार येवंक पुरो. 4 चक्रां एक पॅसेंजर पोर सांगलें न्ही बाबा अँड्रून निमाण्या गाडी एक चक्रां 4 पॅसेंजर एकलोत म्हणून. आज कितल्या सोंप्या रितीनी सतां कळीत जातात. देखून तूं मुखली वळ सांगता 19वी वळ जाल्यारी दैविक जणवाय सूख नातलेली म्हण तिच्याच करण्यानी रुजू जाता. संसारी विशयान तुमकां समजतात न्ही कोणी धर्मा विशयान संघा विशयान सभे विशयान ती संसारी जणवाय. पण ही सतां अशी उगडापी जाता तुका आनी म्हाका आमकां दैवीक जणवाय. डिवायन विजडम नाजाल्यार ती जाणवाय नासतना अशें सतां तुका आनी म्हाका आमकां उगडापी जायना. देखून जेजू थंय तुजें जिवीत आसा जाल्यार जेजू सवें तूं एकवटल्या जाल्यार आसतना संतोश बरी जिये. हर एक घडी संतोशान, हर एका जाग्यार संतोशान, हर एका वेळार संतोशान. कसले स्कंत बेजाराय इराराय तुवें घेवची गरज ना. बदलाक तुवें धैर्य घे जाय. म्हणजे जे म्हणजे सवें कोण आसा? म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना, हांव भियेना, हांव भियेना. म्हजे सवें जेजू आसा हांव भियेना पळयना. देखून आसता ताजे कायदे पाळ तुजो फायदो जातलो. संवसारी कायदे पाळून तुजो फायदो जावचो ना. ताजे उपादेश, ताजे कायदे, ताजे नियम, ताजे उतार, ताजी खुशी, ताजी योजना, ताजी चिंतना कितें म्हणलें स्विकार कर आनी तुजें जिवीत केन्नाय सफळ जावन आसतलें. तुज्या फायद्या खातीर हें देवाचें उतार, तुज्या उद्दरगती खातीर हें देवाचें उतार. देखून आनी चड आनी चड देवाचें उतार सत मानून आमचें आत्मीक जिवीत आमी सफळ करून घेवया आनी सदांच जिच्या एकवटांत आसून ताका मानता तें जिवीत जिवंक करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका. भक्ती पोडासो बुद्धो बापा स्वीकार करे बापा. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता त्यो तुका.
म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखे पळय सगळ्याच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या मोगळ्या बाप्पा तूं जनार आनी सगळीं जनवाय तुज्या तावन ती येता आनी तुज्या पुता जेजू तेन ती प्रत्यक्ष जाल्या देखून तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी ताज्या एकवटान सदांच आसून संतोष बरें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. पथकांतली आमकां सोडून च्याक आमचो तारा करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदयान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजो तुका जडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचेर नावी येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पथकाचें बक्षलें मेळटा तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता. जिविता सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड रगत सवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रिती म्हणजे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून दार म्हणून वळखल्या बाबार्थ सोय आमचो बाबार्थ घटक तिरक त्यास एकवटांत आमी जयशंकर त्यास उजवाडांत आमी सलाशंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणा सोबर सुदरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तुजी दया कर म्हूण आमी मागता. हांव काय मरे देवाची मे सांगती बागेन धर्मतान सर कळ्ळें तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणे शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज खायो, तुझी खुशी सगळ्यांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसां तशें तूं आमची पातकां बस आनी आमकां तोताळ्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सदांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्तेच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या भरोशान अत्रेक्तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ. तुझे तयाराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्यास एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेंक वेतान ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बल्याकीन वकात तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामा सरूंचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. जेजुये तुवें घे काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका. जेजुये तुवें घे काळजान म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका. तुझा लाय कांसर्गेंचे पिवन तान भोगोवचे. तुझा लाय कांसर्गेंचे पिवन तान भोगोवचे. दैवीक सत्य सदांच भरचे. कांसांगे सुम्या तुका आवाशता. जिणयेत म्हज्या सदां तुका लालता. मासारंतान तुज्या पोस्तो म्हाका. सुम्या जाय तुजो संगात म्हाका. काळजांगे सुम्या तुका आवाशता. जिणयेत म्हज्या सदां तुका लालता. मासारंतान तुज्या पोस्तो म्हाका. सुम्या जाय तुजो संगात म्हाका. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तूं आमचो इतलो मोग करताय की सर्गीच्या राजाचे सरगुट मिस्तर सतां तुज्या उतरां मुखांत तूं आमकां कळीत कर. तुज्या पुता तें जिवीत तें बरोवन अमतो जमापान आसा तें दाखोवन दिताय. ताका सत मानतल्यांक तुवें शाश्वीत जिवीत बसयलाय. तेंत जिवीत जोडूंक सदांच तुज्या उतरांक आनी तुज्या उपादेसांक पाळून तुजो मोखन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी शेवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करच्या कामाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वड